फाटल्या दिसांनी तुमी रस्त्याच्यो खबरो सांगलेल्यो आमकां कामां चालू जालेलीं आसा बाबा खंय पावल्या हीं कामां? हय, फाटल्या दिसांनी हांवें तुका एक बायट दिल्लेली पळय आमच्या रोडाची वयल्या नांवां घेवन हुंयसर रस्ते करतले सगळे ते सगळे रस्ते आमचे कंप्लीट जाल्ले आहा. आतां एकूच रस्तो आमचो उरला म्हणटा तो मोलोकार सान आमच्या नियाजा कडेन सान गोंयकार बारा कडेन. तिका कितें जालां न्हू, तिका आमची पायपलायन न्हू सारकी पिड्यार जालेली. मोलोकार सान आमच्या दोन्यार बापाले थिंगा ती पायपलायन न्हू ते एक म्हाजे प्लंबरचे आमचे आहा. प्लंबरान म्हाका सांगलेलें की ती लायन सारकी पिड्यार जाल्या, तेका पोड मारून मारून आनी ती सारकी करपाक डिफिकल्ट आनी मोडत जाल्यार खूब त्रास जातले लोकांक. आनी ते पायपलायनी क्रॅकी येयलेले आनी तिका लिकेज जाताली आनी लोकांचो प्रेशर उणो जातालो. कळ्ळें न्हू, ती लायन पिड्यार जाली ती मोलोकार सान आमच्या बापाल्या थिंगा दोन्यार. जेन्ना हांवें तो नोट घातलेलो की हे लायनीक पासून हे लायनीक आमची पिड्यार जाल्या म्हणून, तेन्ना मागीर ते इंजिनियरान कितें केलें, तेदोच पाटाक तेच्यान करूंक जायना, कित्याक ती आदली आमची पायपलायन चिमड्याची आसली आनी ही जी आतां पायपलायन घाल्या ती बिडाची. कळ्ळें न्हू, आनी जेन्ना तूं मदेंच कनेक्शन दिवंक जायना, तुवें चेंबर टू चेंबरच घालचें पडटा. तेका लागून चेंबर आमचो एक आसलो खंय आमच्या नियाजा कडेन. नियाजान दुसरो चेंबर आहा आमच्या गोंयकार बारा कडेन. एक पुरीस आहा थिंगासर एक सायडीक चेंबर आहा. कित्याक खुबश्या लोकांक कितें जाता न्हू, थिंगा बरें आहा म्हणटा थिंगा बरें जालें ती कित्याक पायपलायन चेंज केली, म्हणजे थोड्या लोकांचें अशें उलोवप आहा. ती म्हणटा बरी आहा थिंगा कित्याक घाली. मागीर जेन्ना तूं एक पायपलायन चेंज करता तेन्ना मदींच ती सिमिटाची पायपलायनीक तुज्यान ही पायपलायन कनेक्ट करप हें सारकें न्हू. आनी ते इंजिनियर आमच्याकीन चड बरें जाणा. कळ्ळें न्हू, तेका लागून तेणी कितें केलें, नियाजा कडेन जी चेंबर आहा थिंगा सान गोंयकारा कडेन ती आख्खीच लायन तेणी चेंज केल्या. तशी केल्या, कित्याक नाल्यार थोड्यांचें कितें आहा येदोच कुडको पिड्यार आसलो आख्खो कित्याक केलो. थोड्याक आयडियाच ना ती कितें आसता. हय, कित्याक आमकांय तेंच जाय आसलें. मात कितें आसता जेन्ना तूं पायपलायन घालतलो कित्याक ती बिडाची आनी आदली आसली ती शिमिटाची आनी आतां घाल्ल्या ती आमी बिडाची पायपलायन न्यू घाल्ल्या ती. तेका लागून ही मदें घाल्ली न्हू जाल्यार बरोबर केली वचपाची, ती आमी घालूंक जायी ना. कळ्ळें, तेका लागून हे मातशें म्हाका क्लियर करूंक जाय, कित्याक थोडे मातशें तशें उलयता की त्याच जाग्यार पिड्यार आहलो म्हणून जागो मोलोकार टू बापाल्या थिंगा. कळ्ळें न्हू, आनी थिंगा लिकेज जाल्यो आनी आतां कितें केलां आमी, आतां आमची पायपलायन घालून जाली, टेस्टिंगूय आतां कंप्लीट जालें आनी लोकांक आतां प्रेशर चड येता आनी प्रेशर चड येवन वयल्यान तेंची पायपां फुट्टा. कळ्ळें न्हू, इतलो प्रेशर येता. आदीं तुका प्रेशर आतां फर्स्ट फ्लोरार पळय नासलो, आतां तुका फर्स्ट फ्लोरार तेंका येता, कित्याक आतां आमकां फिडबॅक मेवता लोकांचे. आनी कितें जाता एक एक पाटी ही पायपलायन न्हू चड पोंदां घाल्ली आनी मेवनासली. एक पायपलायन कोणाचे कनेक्शनाक तेजे घर अबावट 200 मिटर पयस आहा. ते घर तेजे पायपलायन सोदपाकूच आमकां 1 वीक लागलो. मागीर मेवना म्हणून ते मागीर आमगेर येयले. मागीर हांवें कितें केलें, हांवें JCB दिली. मागीर JCBन ओपन केलें आनी मागीर ती 2.5 मिटर पोंदां घाल्ली. इतले पोंदां हय, पोंदां ती आदल्यो पायपलायनी चड आदल्यो. मागीर ती पायपलायन मेवली, नाल्यार तो चुकपाचो. कित्याक एकल्याक पासून म्हाका चुकयलोच नाका. टोटल आतां ऑलमोस्ट 80 वयर कनेक्शनां आमी दिल्या सगल्या लोकांक. कित्याक ही बिडाची पायपलायन घाल्ल्या एके सायडीक, तेकाच तेकोन आमी हेजी घाल्ल्या दुसरी सायडीक एक पायपलायन ओडल्या. हय, ती ओडल्या कित्याक ती कनेक्शनां दिवपाक. नाल्यार बरोबर बिडाचे पायपलायनी पडप ते तेणी बरें केलां, टॅक्निकली काम तेणी बरें केलां. कित्याक ती बिडाची पायपलायनीक तेणी मेन कनेक्शनां दिलां हे पायपलायनीक आनी ही पायपलायन जी ओडल्या सायडीच्यान ते पायपलायनीक लोकांची कनेक्शनां येता ते. सो आतां रस्ते कितले उरल्या तुमचे? ऑलमोस्ट जाल्या. आतां हांवें पळय आतां फाटल्या दिसांनी पळय तुका कडेन उलयलो तितले सगळे जालेले आहा. फकत होच उरला म्हाजो, कित्याक ह्या कामाक लागून. आनी कितें आसता न्हू, हें डेलिकेट काम, हें फास्ट करूंक गेलो न्हू आनी पायपान कितें आसता न्यू घाल्लेल्या कारणाक लागून कितें जाता मदें मदें फुट्टा प्रेशराचेर. कळ्ळें, आतां फाटल्या दिसांनी 2 पायपां फुटलीं. कळ्ळें न्हू, आतां आतां जाले 3 दीस जाले कांय प्रॉब्लम ना. एक चेंबराचें काम आसलें तें घालपाक केलो तेंय जालें. कळ्ळें न्हू, आतां आमचें रिइन्स्टेट काम चालू जालां. आतां ऑलमोस्ट आतां म्हाका दिसता आयज ते दोन्यार पावतले. काल तेणी आमच्या नियाजा कडेन सान मोलोकार केला जंक्शना कडेन आनी आयज ते मोलोकार सान आमच्या हिंगा करतले आमच्या बापाल्या थिंगा.